मॅडम सांगा, आयज तुमी आयिल्ले? आमी आयज डीजीपीक मेळपाक आयिल्ले गोवा वुमन फॉरवर्ड. हांव वायस प्रेसिडेंट गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे. आयज आमी डीजीपीक हो मेमोरेंडम दिवपाक आयिल्ले with regards to the increasing crimes in Goa. आमी सदांच सकाळीं उठ्ठा जाल्यार आमकां एक न्यूज आयकूं येता, खंय तरी रेप जाला, खंय तरी चलीचो मर्डर जाला किंवा मॉलेस्टेशन जाला. आमी इतले वर्स जाले गोंयांत आसा, अशें केन्नाच आमकां पयलीं आयकूंक येवना. क्रायम्स जाताली पण अशी न्ही, अशी न्ही बायलांचेर असली क्रायम्स जायनाशिल्ली. Every day the crimes are increasing. आयज एक बायलांच्या मनान एक भंयसो उरलेलो जाला, असलो भंय की हे आमी गोंयांत आयज आमी सेफ आसा काय ना, गोंयांत आमी बायलां सेफ आसा काय ना. आयज आमी इक्वॉलिटीचेर, आमी विमन एम्पावरमेंटाचेर, we are walking towards having a better society for woman, equality for woman. पण खंय तरी आमकां अशें जावपाक लागलां की आमकां फाटीं ओडले भशेन जावपाक लागला, कित्याक तो एक भंय आसा. आयज आमच्या भुरग्यांचो जो करियर आसा तो ताजेर एक प्रश्न सो आयला भुरग्यांक की बाबा आमी आमचो करियर कशें करतली जर अशी एक क्रायम्स वाडत लागली जाल्यार. म्हणून आमी आयज डीजीपीक हो मेमोरेंडम दिवपाक आयला की ताणें एक तातूंत इंटरवेन्शन करचें, स्ट्रिक्ट इंटरवेन्शन, आनी तातूंत ताणें पळोवचें की हे क्रायम्स कशे स्टॉप जातले. He has to strictly intervene into this and take immediate action on the increasing crimes in Goa against women. We want to see that the women are safe. एक गोंय एक tourist destination, it's a beautiful tourist destination. आयज जे हे सदां जे सदांच खबऱ्यो मेळपाक लागला, खंय तरी एक भुरग्यांक किडनॅप केलें ताजो रेप जालो, खंय तरी एक चली बिचेर पडिल्लें मेळात तें मर्डर जाला, अशें हें जें सदांच आयकूं येलां. This is giving a black spot to Goa. एक ब्लॅक मार्कचो स्पॉट मार्क दिवपाक लागला आमच्या गोंयांत. आनी आमकां नाका की हें आमचें गोंय जें सुंदर गोंय आसा ताजें नांव अशें ट्युरिस्टान येवपा पयलीं चिंतचें की बाबा गोंयांत आमी खरीच सेफ आसा काय ना. आमकां नाका की आमची जी चली भुरगीं आसा ती चली भुरगीं डॉक्टर, मॉडल्स, इंजिनियर्स आनी हाय करियर्स पर्स्यू करपाक जी एम करता, आमकां नाका की तेंच्या मनान हो भंय उरचो की आमी रातचे भायर गेल्यार आमी सेफ उरतली काय ना, आमी दिसान अशें वाट्यार एकटे चलून गेल्या जाल्यार म्हाका कोण रेप करतलो काय, हो भंय आमचे चलयां मदीं आमकां नाका. आमी we want that every woman in Goa is safe and that assurance we have come to take from the DGP. पण तुमकां एक सांगता, I was really shocked, I was really shocked to hear when I gave him the memorandum and I ensured that the women in Goa are safe. म्हाका डीजीपीन म्हाका म्हळें की ताका दिसता की क्रायम्स वाडूना, ताका दिसता की क्रायम्स गोंयांत वाडूना. I was really shocked to know this because आमी गोंयची, आमी गोंयांतूच जल्म जाला, आमी गोंयची, आमी जाणा की हें गोंय पयलीं अशें नाशिल्लें. गोंयांत हे रेप, मर्डर अशें बारीक बारीक भुरग्यांचें केन्नाच जायनाशिल्लें, पण हे आतां जावपाक लागलां. Secondly, he also he accepted my suggestions regarding the defense training to the children and all what we had given in the memorandum. But then again I was shocked that he is having the same statement as CM saying की आमी तो म्हणटा की तुमी अवेर करात आनी आवय बापायक चडान चड अवेर करपाक जाय भुरग्यांक, भुरग्यांक भुरग्यांक आवय बापायन भुरग्यांक अवेर करपाक जाय अबाउट these crime. भुरगीं भुरगींच आसता, तांकां भुरगीं कित्याक म्हणटा, because they are innocent. A criminal and a perpetrator is not innocent. भुरगीं इनसंट आसता म्हणून तांकां भुरगीं म्हणटा. Then we have still told the BJP that he sorry the DGP that he has to strictly intervene into this and take a strict action against what's happening in Goa. And we want that safe, ensure he to ensure that safety to us, and he has said that he will look into this suggestion and take an according action to it. आमी दिल्ले आयज आमी हांगसर दिल्लें आसा डीजीपीक हें मेमोरेंडम. आमकां एक भंय पडला, आमची भुरगीं खंय तरी शिकतात करतात, आतां आजून तरी इस्कॉलां चालू जावंक ना. फाल्यां ती भुरगीं ट्युशनाक वयतात, आनीक खंय वयता, क्लासींक वयता. फाल्यां तर अश्यो मॉलेस्टेशन केशी बी जाले जाय. कालूच तुमी म्हापशानूय पळयलें आसतलें, एक मॉलेस्टेशन केस जाली. अशें तर जायत जाल्यार आमकां भंय पडला, फाल्यां आमची भुरगीं कशी सेफ आसतली, गोंय आमचें कशें सेफ आसतलें. हें आमच्या तरी भुरग्यापणार आमी अशें केन्ना पळोवंक नासलें. आतांच्या ह्या काळान ह्या आमच्या भुरग्यांक अशें पळोवचें पडटा. खंय आसा सेफ्टी, खंय आसा कितें? बीजेपीचो एक स्लोगन आहा, बेटी बचाओ बेटी पढाओ. ही बेटी बचाओ बेटी पढाओ आमी कितलोच स्लोगन जावन पडलेलो आसा. पढाओ जाल्यार आमी भुरग्यांक शिकयतले जाल्यार आमची भुरगीं भायर वयची पडटलीं. भायर वयतना आमकां सेफ्टी कोण दितलो? आमच्या भुरग्यांक, आमकां स्वता सेफ्टी कोण दितलो? फाल्यां आमी खंयी भोंवता, कोणीय बरो ना जाता कितें जाता, आमचें खंयच्याय टायमार वचप जाता. सेफ्टी खंय आसा ही? हेचेर मातशें मागता सगळें की पुलिसां कडेन की हेचेर कितें तें एक्शन घेवचें आनी कल्प्रीट जे कोण आसतात कितें आसता तांकां कडक सजा जावची. कारण ही सजा तर कडक जायत जाल्यार फाल्यां तांकांय भंय लागतलो की भुरग्यांचे वाटेक वचप ना, चेडवां बायलांचे वाटेक वचना. कडक कायदो कितें तो काडपाक जायचे. आनी आयज आमी बेश्टे 4 जाणां आयला मेमोरेंडम दिवपा खातीर, कित्याक आमकां हांगा व्हडलें हें करपाचें नाशिल्लें. पण जर आमचे मेमोरेंडमाचेर एक्शन जायना आनी सजेशन्स आमचे सिरियसली घेना तर आमी 400 बायलांक हाडपा पासून फाटीना आनी आमी हाडटली आनी हांगाच घेराव घालतली. लास्ट टायमूय विचारिल्लें आनी हे पटी म्हाका विचारून दिसता, बीजेपीची जी महिला मोर्चा आसा ती आतां खंय गेल्या, खंय म्हणून न्हिदल्या? सामके दोळे बंद जाले तेंचे, दिसना. व्हडले वुमन सेफ्टी उलयता, आतां दिसता तांकां बायलां हांगा भुरग्यांचो रेप जाता. तो फ्रेंडां आमची खंयची आवट ऑफ गोवा ती विचारता, तो वेकेशनाक गोंयान येवप ना न्हू, सामको अनसेफ म्हणटा. ही आमकां लज, व्हडली लज. गोवा ट्युरिस्ट प्लेस, जशें आतां एडवोकेट आसमान सांगलां तशें आमकां लज जाता जेन्ना सगळीं म्हणटा गोवा सामकें अनसेफ जाल्लें आसा म्हणून. कितें तरी आतां करपा जाय. आनी एडवोकेट आसमान सांगलां तशें आमी लास्ट टायम सुद्दां प्रेसाक सांगिल्लें की आमी मोर्चा हाडटली म्हणून. एक फावटी आमी कोविडाचे नॉर्म्स फॉलो करून आमी सद्या 4 जाण येयला, पण आतां अशेंच उरलें जाल्यार खरेंच आमी 400 लोक हांगा येतले.